काल आम्ही पॉवर मिनिस्टरला चॅलेंज केलेली, कित्याक पॉवर मिनिस्टरान स्वता प्रेसाक सांगलेले कित्याक बाबा आपण लोकांकडे डिबेट करपाक रेडी असा म्हणून. सो जेव्हा त्यांना स्वतः सांगलेलं आपण लोकांकडे डिबेट करपाक रेडी असलेले त्याप्रमाणे हायेन काल त्याला चॅलेंज केलेली की बाबा मुरमगाव तालुक्यात तुवें येऊन दाखवचो म्हणून. बाबा लोक आमचे सगळे मुरमगाव जे असा ते डिबेट करपाक तुझे कडेन रेडी असा. कित्याक ही जी बिलां आयला जी तुम्ही लोकांची फोटो बी फटयलेले असा लोकांक जे 50% फिक्स सजेशन दिवन हे लोकांचे अक्षरशः तुम्ही फटयलेले असा. म्हणजे ते म्हणटा न्हू ते मीठ लायलेले भशेन चोळलेले भशेन केलेले असा तशें केलेले असा लोकांचे. सो आम्ही ताका सांगपाक सोदता बाबा तुका आम्ही जी चॅलेंज केलेली तुवें ती चॅलेंज एक्सेप्ट करून आनी तूं हांगा येवना. सो येवना आमी तुजो जो मेन इन्चार्ज आसा तालुकाचो मुरमगावचो ई आसा पळय ताका मेळ्ळे आमी. ताका आमी मेमोरंडम सबमीट केलो, ताका मेमोरंडम दिलो आमी ई आनी ताका सांगले बाबा हे जे डिमांड आमी आख्खे गोंयभर केलेले आसा परत तुमकां आमी रिमायंड करता हे डिमांड घ्या आनी ताका मेमोरंडम आमी दिल्लेलो आसा. तेज्या बरोबर जो निलेश काब्राल आसा पॉवर मिनिस्टर ताका आमी चॅलेंज केलें ताणें येवचें म्हणून. बट काल ताणें स्टेटमेंट केला की बाबा आपूण मुरमगाव कित्याक येवं. पयलीं तो स्टेटमेंट करता कित्याक बाबा आपूण खंयसरूय आफया आपूण लोकां वांगडा डिबेट करपाक रेडी आसा हो ताजो पयलीं स्टेटमेंट आसलो. काल ताणें स्टेटमेंट केला कित्याक आपूण मुरमगाव येवं. संकल्प आमोणकर सगळ्या आपल्या सपोर्टरांक घेवन येतलो आनी तेंच्या वांगडा आपूण कित्याक डिबेट करूं असो ताणें आन्सर दिल्लेलो आसा. अरे बाबा ताका इतली अक्कल ना, तो एक पॉवर मिनिस्टर, तो पॉवर मिनिस्टर आख्या गोंयचो जेन्ना तो आख्या गोंयचो पॉवर मिनिस्टर आनी ह्या मुरमगाव तालुक्यान चार आमदार बीजेपीचे आसा, दोन मिनिस्टर बीजेपीचे आसा. संकल्पाक जर तुम्ही इतले भियाताले जाल्यार तुमचे मिनिस्टर आमदार चार हांगा आसा तांकां घेवन तांच्या लोकांक घेवन येवचे आसले मरे. हांगा कित्याक रावलो तो येयनासतना आनी वयल्यान ते आन्सर दिता. आमचे कडेन कापास्ताद आसा, आमचे कडेन लोक आसा कापास्ताद आसा म्हणून आयज आमी फिल्डार देंवलेले आसा. आयज अशी परिस्थिती जालेली आसा तो सांगता जाय जाल्यार तुमी कुडचडे या म्हणून स्टेटमेंट ताणें काल केलें कुडचडे या म्हणून. अरे कुडचडे आमी येतलेत, हांव ताका चॅलेंज करता कुडचडे येतलेत आख्ख्या गोंयभर भोंवतलो आनी कुडचडे वयतलो. तेज्या भशेन हांव मुरमगाव न्हू आख्ख्या गोंयभर भोंवता ताका दिसता पॉवर मिनिस्टर तो फक्त कुडचड्याचो. जसो हांगा आसा मिलिंद नायक जो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर ताका दिसता फक्त आपूण मुरमगावचो पळय तसो ताका दिसता थंयसर कितें आपूण फक्त कुडचड्याचो पॉवर मिनिस्टर काय म्हणून. तो जेन्ना गोंयचो पॉवर मिनिस्टर ताणें सगळे कडेन वयपाचो ताका रायट आसा. ताणें आयज हांगा येवंक जाय आसलो. आयज आमी ताका चॅलेंज करता जसो पळय तो म्हणटा पळय तुमी मुरमगाव रावन कित्याक चॅलेंज करता तेजें रेजिडेंशन करता. तो वेण्णाचो मरे, तो वेण्णाचो तो रावताच खंय आतां कुडचड्या रावता वचून. सो तो जेन्ना दोन दोन जाग्या वरसून आसा जाल्यार ताकाय तितकी अक्कल आसूंक जाय बाबा. जेन्ना तो पॉवर मिनिस्टर ताणें खंयसर वयपाक तो कित्याक भियाता, कोणाक भियाता म्हाका हें समजना तेजें. जेन्ना तो चॅलेंज एक्सेप्ट करूंक शकना जाल्यार सांग बाबा आपूण एक्सेप्ट करूंक शकना फक्त कुडचड्या कित्याक आफयता. आतां हांव ताका नेक्स्ट चॅलेंज करता. नेक्स्ट प्रोग्राम जो आमचो आसतलो सो वच जाल्या उपरांत नेक्स्ट प्रोग्राम आमचो आसतलो आनी नेक्स्ट प्रोग्राम आसतलो तो आमचो दुसऱ्या तालुक्यान आसतलो तेन्ना परत ताका हांव चॅलेंज करता त्या तालुक्यान ताणें येवन दाखोवचो म्हणून. आनी आयज आख्ख्या गोंयभर जेन्ना आमी पॉवर मिनिस्टराचे निश्चेत केलेलो आसा, सीएमाचो निश्चेत केलेलो आसा आनी आमी आख्खे कडेन वचून पणजे जावं काणकोणा जावं फोण्या जावं सगळे कडेन वचून आमी जो ताजो पुतळो इफ्फीजी लासयलेलो आसा आमी ताजो आयज आमी निलेश काब्रालचो इफ्फीजी लासोवपाक लागून हांगा येयलेले आमी सगळे जाण आसलेले. आमी जेन्ना प्रेसा कडेन उलोवपाक लागलो जाल्यार प्रेसाक पसून पुलिसांनी येवन तो इफ्फीजी घेवन भितर गेलेलो आसा आनी आमी तुमकां लासोवपाक दिवपा ना म्हणून आमी सांगपाक सोदता. हो जो रायट म्हाजो आसा कित्याक आयज पर्यंत हेन पयलीं सुद्दां आमी सीएमाचो न्हू पॉवर मिनिस्टर न्हू सगळ्यांचे इफ्फीजी लासयलेले आसा. जेन्ना आमचो काँग्रेसीचो गव्हर्मेंट आसलेलो तेन्ना बीजेपीवाल्यांनी सुद्दां आमचे भरपूर लिडर्सांचे इफ्फीजी लासयलेले आसा. आयज प्रायम मिनिस्टर मोदीचो इफ्फीजी लोक लासयता, कोणाचो इफ्फीजी लासयना. कोण रायट व्हरोंक शकता आमी निश्चेत करता कित्याक आयज तेज्या लागून आयज ही परिस्थिती गोंयकारांचेर येयलेली आसा. आनी जेन्ना हो जो रायट आमचो काडून घेवपाक सोदता हे पुलिसाच्या दबावाचेर, हे पुलीस जर पॉलिटिकल गुंडाच्या अंडर जर काम करपाक सोदता, हे पॉलिटिकल जे बसलेले आसा गुंड तेंच्या अंडर काम करपाक सोदता जाल्यार आमी काय करूंक शकना. आमी हाचो निश्चेत करता जो आमचो रायट आसा इफ्फीजी लासोवपाचो आनी ह्या पुलिसांनी घेवन गेलेलो आसा ही एक वायट गजाल केलेली आसा. कित्याक आख्ख्या गोंयभर जेन्ना आमी भोंवलेले आसा तेन्ना सगळे कडेन इफ्फीजी लासयलेलो आसा. तो जो मागीर सीएमाचो जो पॉवर मिनिस्टरचो जो बाकीच्यांचे इवन प्रायम मिनिस्टर मोदीचो सुद्दां आमी इफ्फीजी लासयलेलो आसा. सो हो रायट म्हाजो व्हरोंक शकना हो निश्चेत. हो लोकांच्या जी मनान भावना आसा ती एक्सप्रेस केलेली आसा. सो हांव हेज्या लागून निश्चेत करता हो जो इफ्फीजी आसा तो जो पुलिसांनी घेतलेलो आसा ताका सांगल्या कितें रिटर्न दिवचो म्हणून आमकां आनी आमकां फुडें तो लासोवपाक दिवचो म्हणून.